नमस्कार. दनपारच्या खबरांत कानिफनाथ तारीचो येवकार. खबरो विस्तारान. पणजे योग सेतू लागसार बसीक अपघात. बस रस्त्यावेल्यान सरळ अष्टमीच्या फेरयेत घुसली. 3 जाण जखमी जाल्यात. सुदैवान जिवीत हानी टळली. मजगती खंय लायिल्ल्या स्टॉलाचे व्हड्या प्रमाणात लुकसाण जाला. आमी सद्या आसा पणजे मार्केटान आनी पणजे मार्केटान सकाळीं 8:30 सुमार एक एक्सिडंट जालो. पणजे मार्केटान फेरी लागलेली आसा, जी अष्टमीची फेरी आसा, थंय हाडून ते ड्रायव्हरान बस चडयली. पूण ते जे लोक कस्टमर आयले ते नशीब बरें आयले, तेका न्हावपाक गेले जे शॉपार आशिल्ले ते, आनी त्याच टायमार बस हाडून ते शॉपाची चडयली. समज ते शॉपाचे आशिल्ले जाल्यार बस तेंका तिडून वयतले आयली. ते म्हणटा की तेंचे नशीब आयले जे 2 शॉपाचे गाडी चडयल्या, ते तिगूय जाण खंय त्या टायमार उठून न्हावपाक गेल्ले. कब हुआ एक्सीडेंट? ये 8:30 बजे हुआ सुबह में। सुबह में रात को अंदर सोया था, उठ के अभी नहाने के लिए गया तो आप बार बार बच गए बार बार बच गया। और सामान क्या क्या लॉस हुआ? सामान तो बहुत सारा, सब सामान नीचे गिर के पूरा खराब हुआ। और क्या ड्राइवर ने क्या बोला, किसकी वजह से ये? ड्राइवर भाग गया, कुछ नहीं, ड्राइवर कुछ बोला नहीं, हम नहा के आया, ड्राइवर निकल गया। ताकि ड्राइवर निकल गए। ड्राइवर तो आप अकेले थे शॉप पे? नहीं, हम हाँ अकेले थे। ओके, तो आप नहाने के लिए, बाजू वाला 2 आदमी था, वो दोनों भी नहाने के लिए गए। तो आप नहाने गए इसलिए बच गए, हाँ। वरना आपके ऊपर चढ़ा लेते वो। हमारे ऊपर चढ़ा गया। ये 8:30 बजे और आप सोए थे वहाँ पे? 3 लोग थे। तो आप क्या आपको लगा कुछ? मुझे लगा, हाथ को लगा और कमर में लगा, बहुत लोग को लगा, 2-3 लोग को लगा। और ड्राइवर भाग गया। ड्राइवर भागा। और कितना नुकसान कितना हुआ आपका शॉप का? स्टुडंटा खातीर पणजे मार्केटलान शिरीष कुंकळकार. परवरे फ्लायओव्हराच्या कामाक लागून ओ ककेरो जंक्शन ते मॉल दी गोवा मेरेनचो रस्तो सुमार 160 दिसां खातीर बंद आसतलो. येरादारी बी बोरकार रोडावयल्यान डायवर्ट म्हूण म्हायती. अर्द्या किलोमिटरार हो रस्तो लोकांची सेफ्टी मतींत धरून बंद केला. PWDची म्हायती. मडगांवकार आनी दामबाबाच्या आशिर्वादान हांव जिखता. मडगांवां कोणूय रावल्यार जाता, फरक पडना. 13 वर्सां उपरांत परत मंत्री जाल्लो दिगंबर कामत हेडॉन. लोकसभेक साश्टीत BJPक जमलें ना. तेन्ना दिगंबर फक्त आमदार आशिल्लो. मंत्री जाल्या उपरांत खंय फरक पडटा. पक्ष दिता ती जबाबदारी घेतलो. देवाचो मनीस आसप खंय बरी गजाल. पत्रकार कोणी फाटल्यान उलयता पळय, देवाचो मनीस आयलो, देवाचो, अरे म्हटलें फकाणां कित्याक मारता मदली? म्हाका कांयच हें ना. देवाचो मनीस म्हटलें म्हणून म्हाका वायट दिसना. वर्तमानपत्रांनी केन्ना केन्ना येता देवाचो मनीस बी अशें म्हणून. हातूंत कितें चुकता म्हजें? जणू काय 5 वर्सां स्टेबल गव्हर्मेंट दिवन हांवें एक पाप केलें कितें तरी अशें काँग्रेसचे लिडरशिपीक दिसलें जाल्यार हांव नकळो. परतें 22 इलेक्शन जालें तेन्नाय तांणी म्हाका चीफ मिनिस्टर कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केलो ना. याद आसतलें पळय. हय बरोबर. तेन्ना सिनियर हांवूच आशिल्लो. सगळे गेल्ले न्ही, कितले जाण 17 10 सगळे गेल्ले. आमी लिमाणे 2 जाण काय 3 जाणूच उरिल्ले. हय. 3 जाणूच उरिल्ले. थंय आनी कशें हें नाशिल्लें, कोण तरी तुमकां ओपोज करतलो असली परिस्थिती नाशिल्ली. तेन्नाय तांणी म्हाका लिडर ऑपोजिशन केलो ना. आनी ताज्याच्या मुखार जेन्ना इलेक्शन जालें आनी 11 जाण आयले तेन्ना म्हाका तांणी सांगतात की तुका पक्षान ठरयलां की तुका लिडर ऑपोजिशनाच्या वाट्याचें आनी कितें दिवचें. दिगंबर कामतीक धुकळून भायर उडयता पळय, तशा पद्दतीची वागणूक त्या वेळाचेर जाली. म्हाका जर कितें सत्ते खातीर वचपाक जाय आशिल्लें, कित्याक म्हज्यान पयलीं वचपाक जातालें, म्हाका कोण आडावपाक शकतालो? तुम्ही म्हणटात 10 वर्सां कित्याक रावपाक जाय आशिल्ली, वचपाकच जाय आशिल्लें. वचपाक जाय जाल्यार म्हज्यान केन्नाय वचपाक. म्हाका कितलेशे कॉन्ट्रॅक्ट जाल्ले, बरोबर. कितलेशे फिलर्स येताले. तुम्ही म्हणटात की जशी खुबश्या राज्यां भितर आमी गजाली पळयल्यात की तशी तुमकांय बी धुकलून सामके भायर घाले. म्हणजे तुका आनी ऑप्शन ना मागीर. वचपाकच जाय. इट इज एक्चुअली ह्युमिलिएशन न्ही. तुमचे कॅबिनेटां आशिल्ले 7 जाण मंत्री आज ह्या कॅबिनेटां आसात. सो मातशें दोतोरान सांबाळून रावपाचें म्हणून. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट? गेल्ल्या वर्सां बरोबर काम केल्ल्यान आनी स्पीकर आसतनाय हांव आमदार आसा. दोतोर प्रमोद सावंत म्हाका तसो सारको वळखता. ताणें म्हजें नेचरूय पळयलां. म्हणजे अशें कांय न्ही, म्हजी पद्दत काम करपाची ताणें पळयल्या. आनी ताका लागून हातूंत कितें फरक पडटलो अशें म्हाका दिसना. आनी हे सगळे बरे पयलीं BJPक जॉयन जाल्ले. त्या मनान हांव फ्रेश आसा अशें म्हणपाक हरकत ना. विजय बेश्टेच फंड मारता म्हणटा तुमी? प्रत्येकाक कितें आसा, रिएक्शन दिवपाकच जाय. कितें जाल्यार रिएक्शन दिवपाक जाय. रिएक्शन दिता आसतना मागीर तूं कितें उलोवपाक शकना न्ही.
जाल्यात मडगांवा भितर जे सामके सांगतात की आमी बसतले निवडणुकीक म्हणून तुमी मंत्री जातकीर तांची मातशी स्वप्न जी आशिल्ली ती शॅटर जाली अशें दिसता तुमकां? हांव निवडून कित्याचेर येता, हांव मडगांवकाराचेर निवडून येता. हांव आज जर उबो आसा मडगांवां, हो मडगांवकारांच्या आशिर्वादाचेर आनी दामबाबाच्या मडगांव हें दामबाबाचें स्थळ. जो पर्यंत दामबाबाचो तुका तुजेर विश्वास आसा, जो पर्यंत दामबाबाक दिसता की हो प्रामाणीकपणान बारीक लोकां खातीर काम करता, कितें करना, तो पर्यंत म्हाका दिसता दामबाब मनशा फाटल्यान उबो रावता. ह्या स्थळान दामबाबाच्या स्थळांत खूब जाण येवन गेले आनी सगळ्यांक दामबाबान निमाणें खंय दाखोवपाचें तें स्थळ दाखयल्लें आसा. जो पर्यंत म्हाका मडगांवकाराचो विश्वास आसा तो पर्यंत कोण मडगांवाक येता आनी रावता हाजेर हांव व्हडलो विचार करना. हांव तांचेर रिएक्टूय जायना. सालसिती खातीर वेगळी स्ट्रॅटजी आसतली आज कितें? अजुनूय हाजेर हांव चर्चा जालना. कित्याक पळय हांव पयलीं आशिल्लो आमदार. सो एज एन आमदार आय हॅव नो से. म्हणजे पार्टीच्या आज म्हणटात तुमी आपल्या कडेन ऑथॉरिटी आसा, तयारी आसा हो बदल घडोवपाची. आज म्हाका देवाच्या दयेन एक संदी मेळ्ळ्या. पक्षान फाल्यां सांगलें बाबा हें कर तें कर, जाल्यार हांव म्हाका लिडरशिपीन म्हजेर जबाबदारी दिल्या. केंद्रीय मंत्र्यांनी आनी लोकल मुख्यमंत्री आनी पक्षाच्या अध्यक्षांनी जी जबाबदारी दिल्या ताजेर थंय हांव कमी पडपाचो शक्यता ना. मनीस म्हणटा मरे, पत्रकार म्हणजे फकाणां मारता देवाचो मनीस म्हणून. तुमी जर एका वटेन म्हाका देवाचो मनीस म्हणटा, सगळे जाण म्हणटा, पॉलिटिशियन्सूय म्हणटा देवाचो मनीस म्हणून. तुमी म्हाका एका वटेन देवाचो मनीस म्हणटा जाल्यार देवाचो मनशाक बिटरनेस कसो आसपाक शकता? मडकय रातच्या 9 सुमार 4 व्हिलरीचेर एका अनवळख्यान फायरिंग केली म्हूण केस. ड्रायव्हर खंय गाडयेंत नाशिल्लो म्हूण साल्वार. विरोधी पक्षाचे सरकाराचेर फार, हातूंत राजकीय हात म्हूण विजयाक दुबाव. मुख्यमंत्री म्हणटा पुलिसांक कितें सांगपाचें तें सांगलां. पुलीस वेवस्थीत हाताळटात. गाडयेकार पुलिसांक वेवस्थीत म्हायती दिना जाल्ल्यान कुवाडे. कारयेचेर एक गन शॉट जाले आनी तेज्या उपरांत जे मार्दळ पुलीस हांगासर येवन तेणी चवकशी केली. शूट आवट जाल्ले आसा गाडयेचेर. तितूर हारसो एक फुटला फुडलो फ्रंट गाडयेचो, पण कोणाक हितूर ती गन शॉट आहा ती कोणाक लागोंक ना, पण बुलेट शूट करून ते कोण तरी गाडी घेवन पळय अशें म्हणून हांगसर तांकां पुलिसांक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. मडकय जाल्ल्या प्रकरणा वेल्यान विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी सरकाराचेर फार केलो. आरजीपीचो अध्यक्ष मनोज म्हणटा गोंय हें शूटआवटाचें राज्य जाता. युरी म्हणटा गोंयची शांतिकाय इबाडत चल्ल्या. आमदार विजय म्हणटा असल्या प्रकरणाचेर फावती कारवाय जायना. प्रकरणांनी राजकीय हात म्हूण आमदार विजयाचो दावो. अशें म्हाका दिसता एंटी सोशल एलिमेंटान पार्क केल्या कळ्ळें तुका. सगळे एंटी सोशल एलिमेंट धरल्या त्या पयरच्या केसीन अशेंय म्हाका दिसता. हातूंत पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आसा, हातूंत बीजेपींतले ऑफिस बेरर इनवॉल्ड आहा. चॅक करा सारकें. हांव आय एम टॉकिंग बेस्ड ऑन फॅक्ट्स. जाल्यार गोंयच्या कायदो आनी वेवस्थेचेर पुलीस खर नदर दवरतात म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगलें. लॉ अँड ऑर्डर आमचे पुलीस मेंटेन करीत आसा. ताच्या खातीर पुलिसांक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा. जे बारीक सारीक इश्यू आसा पळय तांकां सगळ्यांक धरून भितर उडयता, त्या सगळ्या जाणांक रिपार करता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मडगांव एक्स्ट्रॉशनाचे केशींत आर्म सापडला. ताचो सोर्स सोदूंक आतां 4 आरोपींक 3 दिसांचो रिमांड. मडगांव JMFC कोर्टाची ऑर्द. फुडली सुनावणी सोमारा जातली. पुलिसांनी प्रकरणाच्या मुळा मेरेन वचपा खातीर रिमांड वाडोवन मागिल्लो. मडगांव JMFC कोर्टान वॉल्टर फेर्नांडीसा सयत आनीक 3 जाणांचो रिमांड वाडयलो. ह्या 4 जाणांक एक्स्ट्रॉशन केसीन पुलिसांनी अटक केल्ली. रिमांड वाडोवपाचें कारण कितें काय म्हूण विचारल्यार आरोप्याच्या आदवोगादाची जाप. So the police now state that they want to know the main source from where the gun is basically procured from, because they say that they have recovered a firearm. Now they have not brought anything to show whether it is actually a firearm or what exactly it is. Yes, so they have asked, that is the main ground that they have found a firearm and they want to know what is the source. तशेंच आरोप्यांचे आदवोगाद सांगतात ही एक्स्टॉर्शन केस न्हय. So there was a civil dispute as regards to that. That is for no reasons converted into a criminal offence. Whose name Walter. There are 2 other accused persons. Remand is extended up to Monday. About it is not an extortion case. Actually, it is a civil dispute which has been brought into a criminal nature. पणजे कानोळे कळमुटे कसिनोंनी ईडीच्यो धाडी. कसिनोत लायव्ह गेमींग चलता म्हूण कळ्ळ्या उपरांत ईडीच्यो रेडी. विशय विजयान विधानसभेतूय काडिल्लो. पणजे पाट्यार कांदोळे मांडवींतल्या कसिनो बोटी सयत
4 सुवातांनी धाडी. कळटा ते प्रमाण कर्नाटकांतलो एकलो आमदार कसिनोनी भागीदार. कानोळे कॅसिनो गोल्ड पपीज ह्या कॅसिनो रेड चालू आसा ईडीची. ही रेड ऑन शोर कॅसिनोन लायव्ह गॅमलिंग चलता म्हणून ही रेड ईडीन मारिल्ली आसा अशी आमकां म्हायती मेळिल्ली आसा. आनी ह्याच कॅसिनोच्या हालींच जे असेंब्ली अधिवेशन जाल्लें ह्या असेंब्ली अधिवेशनान आमदार विजय सरदेसाय हेणे एक विशय एक्सपोज केल्लो कितें कलांगूट कानोळे कॅसिनोन ऑन शोर कॅसिनोन लायव्ह गॅमलिंग चलता म्हणून. आनी मागीर सोमतेच गोवा पुलिसांनी कलांगूट कानोळे हांगासर जे कॅसिनो आसात त्या कॅसिनोन वचून रेड मारिल्ली आनी कितकेशेच लेग्स जप्त केल्ले. आनी तेज्या मागीर आयज हांगासर कानोळे हांगासर ईडीन रेड मारपाक सकाळी चालू केल्या. ती आजुनूय रेड चालूच आसा. ह्या हेजेर आमकां आनी कितें इन्फॉर्मेशन मेळटा आमी सोमतेच पावयतले. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकार. एक्टिविस्ट आनी प्राणी प्रेमींनी आकांत केल्या उपरांत सुप्रीम कोर्टान भोंवत्या सुण्या विशीं निकाल सुधारलो. नव्या निर्णयाक लागून सगळे खोशी. आतां रस्त्यावेल्या सुण्यांक शेल्टर होमान दवरूंक मेळचें ना. तांचें लसीकरण स्टरलायझेशन करून आशिल्ले त्याच वाठारांत परत सोडपाचें. फक्त रेबीज आनी हिंसक आसल्यारूच शेल्टर होमांत दवरपाचें. ट्युरिस्टांची सेफ्टी, सेक्युरिटी आनी ट्रान्सपरन्सीचे नदरेन सरकार गोवा टॅक्सी पॉलिसी हाडटा. 10 सप्टेंबर मेरेन ड्राफ्ट पॉलिसी दितले. मुख्यमंत्री उलयला. टॅक्सीवाल्यां कडेन बसका जाली. ओला उबर येवपाचें ना. मंत्री रोहन सांगता. 7 वर्सां उपरांत विशय तडीक लागतलो म्हूण मायकल उलयता. टॅक्सीवाले सध्या सातिस्वेत. युरी म्हणटा 10 सप्टेंबराक कळटले. सगळे इश्यूज बारीक बारीक इश्यूज ते सगळे आयकून घेतल्यात. रेल्वे स्टँडा वयल्यान ते हॉटेल स्टँडाच्या पर्यंत. बट गव्हर्मेंट इज कमिंग विथ अ स्टेट पॉलिसी. कारण हो इश्यू जो आहा पळय न्ही इट इज नॉट ओन्ली ऑफ द रेट रॅशनलायझेशन. इट इज अ ट्रान्सपरन्सी, सेक्युरिटी आनी रेट रॅशनलायझेशन. तांची सगळ्यांची सजेशन्स सांगल्या आनी म्हाका दिसता की तांकां सांगला आमी 10 सप्टेंबर पर्यंत तांकां एक ड्राफ्ट स्टेट पॉलिसी दिता म्हणून. त्या ड्राफ्ट स्टेट पॉलिसीन सगळे इश्यूज इन्क्लूड जातले. पारंपारीक टॅक्सी ओनर म्हणजे जो फोंड्या टॅक्सी चलयता आनी सांकळे टॅक्सी चलयता तो पासून पोस्टल टॅक्सी चलय पर्यंत रेल्वे स्टेशनाचेर ह्या सगळ्या खातीर आनी येवपी ट्युरिस्ट वो कसो हांगासर तेज्या भितर ट्रान्सपरन्सी येतली आनी ताका सेफ्टी आनी सेक्युअर कशें फील जातलें हाजो सगळ्यांचो विशय लक्षात घेवन पारंपारीक टॅक्सी वेवसाय चालू उरपाक जाय. हाज्या खातीर गव्हर्मेंट इज कमिंग अप विथ अ पॉलिसी. ओवरऑल मिटींग हॅज बीन गुड. टेकिंग इन कॉन्फिडन्स ऑल द पीपल. सगळे विशय मांडून म्हाका दिसता पयल्या फावटी अशी मिटींग जाल्या जातल्यान सगळ्यांचे विशय आयकून मुख्यमंत्र्यान आपले विशय आनी हेजेर मांडिल्ले आसा. तांकां सगळे ओला उबर ना आमी सगळे मांडिल्ले आसा. हांवें एक प्रश्न केलो की ही जी ओला उबेर आनी रॅपिडो आसा पळय ती येतली काय ना. बट सीएमान आन्सर दिले ती येवची ना, ती गोंयान ते हाडचे ना म्हणून. मी आता फक्त वेट करता ती 10 तारीख. जी 10 तारीख तेंच्यांनी आमकां एक स्टेट पॉलिसी हाडटा म्हटल्या पळय ताची. सो त्या खातीर आमी आतां इतलें सांगपाक शकता की रिस्पॉन्स गव्हर्मेंटाचो आनी ऑनरेबल सीएमाचो सध्या तरी बरो आयला. आनी तांकां हें सांगलां तुमी रिस्पॉन्स दिता बरो पण लास्टाक डोडो फो ते करनाकात. आयज मातशें आसरे तोंड दिसता आमच्या सगळ्यांचें. कित्याक सीएम सरा कडेन जी मिटींग जाली प्लस आमदार आसले, सगळे आमदार आसले. तेंच्या वांगडा बरी मिटींग जाली. सजेशन बरी बरी सजेशनां येयली. आमी दिली थोडी सजेशनां. आनी सीएम सरान अशी म्हाका दिसता मिटींग आमची फर्स्ट टायम जाल्या. इतल्या लोकांक भितर घेतल्या. इवन असेंब्लीन इतल्या लोकांक भितर घेतल्या म्हणून. जेन्ना पर्यंत ॲप एग्रिगेटर स्क्रॅप जायना तेन्ना पण हे गोंयकार टॅक्सीकार स्वयंपूर्ण जावची ना. जेन्ना पर्यंत ते ॲप एग्रिगेटर स्क्रॅप जावची ना तेन्ना एक गोंयकार टॅक्सीकार हे आत्मनिर्भर जावची ना. आमचो एज रेव्होल्युशनरी वन्स पार्टी फूल ह्या टॅक्सीकारांकडे फूल सपोर्ट आसा. आनी जेन्ना जेन्ना ते उलो मारतले अशें डेलिगेशन आपयता आमी थंयसर वयतले. आयची जी मिटींग जाल्या ही बरी जाल्या.
सक्सेसफूल जाल्या आनी हितूनसून सुटावो येतलो. टॅक्सीचो विशय जो आहा इतलो 7 वर्सां जाली आतां हेचेर आमी उलयत आहा आनी आमी भासाभास करीत आहा. एसेंब्लीन उलयता, एसेंब्ली भायर उलयता, एजिटेशनां जाली, कितके जाणांकूच चेर केशी जाल्यो आनी युनिफॉर्म रेट येवपाची गरज आहा. हे आमी मुद्दे मांडल्या. ट्रान्सपरन्सी, डिजिटल प्लॅटफॉर्म आनी युनिफॉर्म रेट सो दॅट नो अंडर कोटिंग द प्राइस. जो स्टेट पॉलिसीचेर जे आसतले ते हितूनसून सगळ्यांक चलचे पडटले. Taxi people also felt it was promised in the past. So unless it comes, unless they are taken into confidence, there are several things. So now we have to wait for the 10th of September, where they say that Goa state policy adon vis-a-vis e-pod aggregator pod policy आल्या ती scrap जाता. गोवा, सिंधुदुर्ग आनी कोल्हापूर प्रांता खातीर मायन्स सेफ्टी आनी प्रोडक्टिविटी कावन्सिलान खण सुरक्षे विशीं जागृतेचेर खासा बसका जाली. कावन्सील ह्या विशीं खण सुरक्षा सप्तकाच्यो कार्यावळी करपाचे आसा. उपरांत जानेरात फायनल कार्यावळ जातली. खण कामगार आणि खण उद्योगा संबंधित खण सुरक्षा सप्तकाचे आयोजन जातले. त्या खातीर गोवा, सिंधुदुर्ग आणि कोल्हापूर रिजनाच्या मायन्स सेफ्टी आणि प्रोडक्टिविटी कावन्सिला वतीन खण सुरक्षा सप्तकाचे आयोजन करपाचे थारला. कार्यावळीक गोंय रिजनाचो संचालक रमेश वालीकर, उपसंचालक दीपक कुमार चंद्रमुखी, कावन्सिलाचो अध्यक्ष राजीव कुमार, उपाध्यक्ष धीरज कुमार जगदीश, सचिव संदीप मोरजकार, जोड सचिव संतोष मांद्रेकर आणि खजिनदार उल्लास बागी आशिल्ले. माइन सेफ्टी एंड प्रोडक्टिविटी काउंसिल का एक मीटिंग हो पाया. ये साल हम सोच रहे हैं कि माइन सेफ्टी वीक सेलिब्रेशन करने के लिए. माइन सेफ्टी वीक सेलिब्रेशन का मेन उद्देश्य यही है कि सेफ्टी का कॉन्शियसनेस सब कदम में आना चाहिए. उसी के लिए एक आज मीटिंग किया है. आने वाला नवंबर दिसंबर में इसका बारे में एक सेफ्टी वीक का सेलिब्रेशन होगा. उसी का मुद्दे का हिसाब से हम सब लोग आज बैठक किया है. उसी बैठक का फ्रूटफुल रिजल्ट आज आ गए. माइन प्रोडक्टिविटी काउंसिल का ये इसमें ऑर्गेनाइजेशन में टोटल गोवा आएगा, सिंधुदुर्ग आएगा, कोल्हापुर एक आएगा. ये कितना खदाने हैं, पत्थर खदान होगा, आयरन ओर होगा, बॉक्साइट होगा, सभी खदाने का लोग इसमें पार्टिसिपेट करेगा, सेलिब्रेशन करेगा. ओके, कब होएगा बोला आपने? ये प्रोबेबली अभी 22 डेट है, दिसंबर में है. वो डेट फाइनलाइज नहीं किया है. यूजुअली दिसंबर 12, 15 to 20 वगैरह सोच रहे. उसका फाइनल डे फंक्शन हो जाएगा इन द मंथ ऑफ जनवरी 2026 में होगा. उसमें DGMS का नेतृत्व में ये सेलिब्रेशन हो जाएगा. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. सिजनाचे फाटभुंयेर सुळसुळाट. केरी चेकनाक्यार FDAन 1,500 किल मायज चिकन, 500 किल पनीर जप्त केला. कर्नाटक हुबळी सावन बेकायदेशीर हाडटाले. पत्रादेवी, केरी आनी मोले चेकनाक्यार रातया रेड मारली. भाज्यांची सॅम्पलां टेस्टिंगाक धाडल्यात. चिकनाचो पिसुल्ल्या व्हरून विलो लायला. FDA म्हणटा असल्यो गजाली गोंयांत चलच्यो ना. FDAन पत्रादेवी, केरी आनी मोले चेकनाक्यार रेड मारली. बेकायदेशीर रितीन कर्नाटका हुबळीच्यान हाडिल्लें चिकन, पनीर FDAन जप्त केलें. पनीराचे सॅम्पल टेस्टिंग खातीर धाडल्यात म्हूण FDA अधिकाऱ्यान सांगलें. एकाच दिसा आमी पत्रादेवी, मोले आनी केरी ह्या तिनी चेक पोस्टाचेर आमी 3 टिमी घालून हे सगळ्याक आमी चेक केल्या. कर्नाटका पासिंग आनी तातूंत आमकां जवळ जवळ 1750 ही 750 किलोची चिकन, जेका लेबल बिबल कांय ना आनी ती स्टोरेज कंडिशन सारकी नाशिल्ली. तीच करून आमी हांगा पिसोले एक प्लांट आसा, श्रेडिंग प्लांटान हाडून त्याची आमी विलेवाट लायिल्ली आसा. 500 किलोज ऑफ पनीर आनी हातूंत जे मॅक्झिमम जे पनीर आयिल्लें आसा ते पनीरांत लेबल कांयच नाशिल्लें. तितूंतल्यान आमी सॅम्पल काडटले. सेम डे मोले गेल्ली आशिल्ली आमची एक टीम. अनहायजेनीक कंडिशनान ताका लेबल बिबल कांय ना अशें चिकन आयिल्लें आशिल्लें. भाज्यांचे सॅम्पल घेतल्यात. गोंयांत बेकायदेशीर रितीन हाडिल्ल्या खाणावळींचेर खर एक्शन घेतले म्हूण FDA अधिकारी रिचर्ड नोरोना उलयलो. भाजयेचे आयटम आसा हाजे आमी सॅम्पल्स काडले आनी हे टेस्टिंगेक घातलेले आसा. वी आर वर्किंग टुवर्ड्स सेटिंग अ हायर बेंचमार्क इन आवर स्टेट. सो हाका लागून हे आमी चॅक्स वाडयल्यात. ह्या फुडें जे गोंयान गुड्स येता ते सगळे स्ट्रिक्टली स्क्रुटनायज जातले. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. आत्मविश्वास, मेहनत, शिस्त, जिद्द आसप चड म्हत्वाचें.
ध्येय सामकार दवरून कश्ट करपाक जाय. सपनां पळयात पूण शॉर्टकट नाका म्हूण मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंडुलकर उलयलो. काणकोणा श्री मल्लिकार्जुन विद्यालय हायस्कुलाच्या प्रॅक्टीस पिचीच्या उक्तावणाक आयिल्ले कडेन तो उलयलो. What I intend to say here is, chase your dreams. The path might be tough, the path could be challenging. Don't cut corners and find shortcuts. I remember when I was of your age, I was also a naughty kid. And it's good to be naughty, but it's important to be able to differentiate when you can have fun and when you need to be serious in life. So, I remember when I started playing cricket, there was suddenly a naughty मुलगा seriously focused on life today. I had a goal in life. I wanted to chase my dream. Suddenly, that naughty kid became a disciplined kid, more determined, more focused, someone who was prepared to work hard on the field because that was my dream to play for India. There are no shortcuts in life. कुठेतरी ऐकलेलं की आजच्या जनरेशनला everything they want right now. So एक advice मला नक्की द्या. You can either have it right or you can have it now. So you need to be patient in life because there is no such thing as right now. You have to get it right, and for that you need to spend X number of hours working every day. My father gave me a clear message that I was blessed with cricket, and every kid, every child here is blessed with some ability. You need to worship that with both your hands and treasure it. And the moment you start taking things for granted, that is the beginning of the downfall. So at whatever level you reach, continue to be a student of that profession. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.